हाय हॅलो नमस्कार. आज म्हज्या मनान अशें येयलें की साबुदाण्याची भजी करपाची. सो साबुदाण्याची भजी करपाक हांवें सगळ्यांत पयलीं घेतला 1 वाटी साबुदाणा, सुको साबुदाणा भिजोवप ना. एक पटेटो घेतला चिरून, थोडी कोथिंबीर घेतल्या आनी एक हरवी मिरची घेतल्या. आतां सगळ्यांत पयलीं हांव मिक्सराक लावन साबुदाण्याचो बारीक पावडर करून घेता. पावडर करून घेवपाचें कारण अशें की साबुदाणा जर आमी पटेटो वांगडाच घातलो आनी वांटलो जाल्यार तो वांटचो ना. ताका लागून साबुदाण्याचो पावडर पयलीं करून घेवपाक जाय, म्हणजे आमकां जावो तितलो बारीक आमी पावडर करपूं शकता. आतां भितर पटेटो, मिरची आनी कोथिंबीर घालून परत वांटून घेता. आतां वांटटाणा आमी पयलीं 1 वाटी साबुदाणा घेतला जाल्यार आमकां 1च वाटी उदक घालपाक जाय आनी तें वांटून घेवपाक जाय. 1 वाटी पेक्षा कमी जास्त तुमकां जाय जाल्यार तुमी करूं शकता, पूण 1 वाटी जर साबुदाणा घेतला आनी तेच्या पेक्षा चड उदक घेतलें जाल्यार खूब पातळ जातलें. सो 1 वाटी पेक्षा मातशें कमी घेतलें जाल्यार तुमकां जाड जाय जाल्यार कमी घेवं शकता. नाजाल्यार एके वाटेक 1 वाटी तुमी उदक घातलें जाल्यार बऱ्या पैकी जाता. सो हांगा तुमी पळोवं शकता की म्हजे साबुदाणा पटेटो हे वांटून जाल्ले आसा आनी ग्रीन कलरची पेस्ट म्हजी रेडी जाल्ली आसा. आतां हांव ती एक तोपान काडून घेता आनी वांटटाणा जर तुमकां मीठ घालपाचें आसा जाल्यार तुमी वांटटाणा मीठ घालूं शकता, नाजाल्यार सायडीक काडल्या उपरांत तुमी मीठ घालूं शकता. आतां हांवें तेल तापत दवरलां आनी हांव मीठ घालपाक विसरलें, सो आतां हांव मीठ घालतां आनी तें बरें धवळून घेता. आतां तें मीठ घातलेलें आसा तें बरें धवळून घेता हांव आनी धवळून जाल्या उपरांत भजी घालपाक आतां रेडी आसा. सो म्हजें तेल तापलेलें आसा आनी एक सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना ही भजी घालता तेलांत तेन्ना भजी मातशी सेपरेट घालपाक जाय. कित्याक मातशी लागीं तेंकोन घातलें जाल्यार तें एकामेकाक जास्त कायलीकूय वचपाची शक्यता आसता आनी काशेकूय. सो ती घालता पळय तेन्ना मातशें कमीच प्रमाणान घालप आनी सेपरेट घालप आनी मंद आंचयेचेर ती भाजून घेवप. सो पळोवं शकता तेल आमचें बरें तापलेलें आसा आनी भजी आमी घातलेली आसा तिका बरें बुडबुडे येता. सो बारीक गॅस करून बरी ती भाजून घेवपाक जाय. सो 5 मिनटां तरी लागता भाजपाक ती, कित्याक मातशी बरी कुरकुरीत जावपाक जाय न्हू, क्रिस्पी जाल्यारूच मातशी ती बरी लागता. सो तेचेर वयल्यान इल्लें तेल घालपाक जाय. सो तेल घातल्यार मातशी फुगोनूय बरी येता. सो एक फावटी जी भाजून हांवें सायडीक काडली ही दुसरे फावटीची घालता. तुम्ही पळोवं शकता पळया तेलान ती बरी सळसळटा. सो आमची भजी आतां भाजून जाल्ली आसा आनी पळय बरो कलरूय तांकां बरो येयलो आनी क्रिस्पी दिसता ते. सो सगळी भजी अशी आमी भाजून घेतलेली आसा आनी बरी भजी तयार जाल्ली आसा आमची. सो तुमी जाय जाल्यार एक चटणी किंवा सॉसा वांगडा खावं शकता. हें पळया बरी अशी आमची भजी. सो तुमकां आवडली जाल्यार तुमी बी ट्राय करा आनी सांगा आमकां कशी जाली ती. बाय. थँक यू फॉर वॉचिंग.